राती 10 उपरांत संगीत वाजोवपाक मनाय आसा, पूण वागातोर वाठारांत नेम फाट्यार मारून कांय क्लब राती 10 उपरांत मोठ्या आवाजान म्युजीक वाजयतात. ह्या म्युजिकाचो लोकांक बरोच त्रास जाता. देखून हणजूण आनी वागातोर वाठारांतल्या चाळविल्या लोकांनी आमदार डिलायला लोबोक घेवन हणजूण पुलीस स्टेशनाचेर धांव मारली. राती 10 उपरांत मोठ्या आवाजान वाजपी संगीत बंद उडोवपाची मागणी आमदार डिलायला तशेंच लोकांनी केली. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान हे गजाली कडेन लक्ष दिवन क्लब पॉलिसी हाडपाची मागणी ह्या वेळार डिलायलान केली. The music has to stop at 10 o'clock as per law. आमी कितें म्हणटात, हांगा कितें जाता, सगलेच हांगाच म्हाका दिसता आख्खे गोंयांत जातात. ही रेस्टॉरंटां येता, आं, चालू जाता आनी बार एंड रेस्टॉरंट म्हणून पंचायती कडल्यान लायसन्सां घेतात आनी करतात थंयसर club, and that also club in open आनी दीस रात, दीस रात, it is never ending. आनी चड करून केन्ना जाता, जेन्ना हे आमचे गोंयकार भाव भायल्या भायल्या म्हणल्यार हे दिल्ली, मुंबय हुंय साकून येतात आनी तांकां रेंटाक दितात and they don't know our culture. आमचे रेस्टॉरंट आहा, we at 10 o'clock we put the music slow. But the thing is, my humble request to the honourable CM, club policy करात. मागीर हे स्थानीक लोक पंचायतीक वचोन घेराव घालतात, तुमी कशें परमिशन दिलें काय म्हणून. पंचायत म्हणटा, आमी कांय परमिशन दिवन, आमी बार अँड रेस्टॉरंटाचे हे म्हणटात. So somewhere things have to be put in order. Tourism is a backbone of the economy right now आनी आमकां जाय ट्युरिस्ट येयल्ले, but we want balanced tourism. We don't want tourism, I mean, that music to go on and on. आमच्या लोकांची, हे पळय, ही बायलां आहा, सांगतली तुका, सोन्याला व्हायब्रेट जातात, दारां व्हायब्रेट जातात with music decibels going so high. The music decibel is supposed to be from 6 a.m. to 10 p.m. at 65 decibel. Bureau report, Gomantak TV.